आनी विशेष मोगा जेन्ना दिरवें जावन आसा हांवें म्हणचें संतृप्ती. तृप्ती मात न्ही, संतृप्ती, संपूर्ण तृप्ती. इंग्लिशान म्हणटात ह्या कंटेंटमेंट इन लायफ. मोगाच्या आवय बापायक मान दिवन बरें कुटुंबा जिवीत जियेल्ल्या वरवीं. आजकाल जायतीं जाणां मोगाच्या कुटुंबा जिवीत जियेनात. आवय बापायन सांगात एकवटान जियेनात, भाव भयणी सांगात एकवटान जियेनात. दायच्या गोत्राच्या कुटुंबादारांक सण सोडलां आनी थोडे फावटी वय काजरी जिवीत सयत कुटुंबा जिवीत सयत जियेनात. देखून मोगाच्या न्हू तांकां संतृप्ती, तें कंटेंटमेंट संवसारांत कितले आस्पदीक आसल्यारय तें तांकां मेळना. तिसरें जावन आसा तुज्या भुरग्यां उद्देशी तुका संतोश मेळटलो. सबार जाणां मोगाच्यान तांच्या भुरग्यां उद्देशी संतोश ना. आयल्यान हांगासर दैवीक रिती मंदिराक हांवें तांकां सांगलां तुमच्या आवय बापायक मान दिला पयलें. आवय बापायक थंयसर प्रायमरी घरांत व्हरून दवरलां, तुमी आश्रमांत दवरलां. ह्या आवय बापायक सांडलां, भावांनी भयण्यांनी पळयचें, हेरांनी पळयचें म्हण तुमी सांगलां. तर तुमच्या भुरग्यांक तुमकां संतोश मेळत की, शाश्वत संतोश मेळत की, थोड्या दिसां मेळत, उपरांत मेळत की. तर पयलें जर तर आवय बापायक तूं मान दिवन तांकां संतोश भरीत करताय, तुजीं भुरगीं, भुरग्यांचे भुरगीं, तांचे जावन तुका संतोश मेळटलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचेय सोवें आसो आनी तुमचेय सोवें आसो. आज आमी एक गीत गावन सर्वेस्पर देवाच्या हाजीरपणांत आमी प्रवेश जाता आसतना आवय बापायक मान दी म्हणलो हो सर्वेस्पराचो चवथो उपादेश आमी नियाळ करया. आवय बापायक मान दी, उतरांक तांच्या कान दी, केदींच तांकां दुखय नाका, मोगाक तांच्या स्थान दी. आवय बापायक मान दी, उतरांक तांच्या कान दी, केदींच तांकां दुखय नाका, मोगाक तांच्या स्थान दी. आवय बापायक मान दी, उतरांक तांच्या कान दी, केदींच तांकां दुखय नाका, मोगाक तांच्या स्थान दी. देवान दिल्ल्या त्या आवय बापाय सदांच तुजो तूं मोग दाखय. सांडी नाका, खेंडी नाका, तांकां तूं दोशी नाका. सांडी नाका, खेंडी नाका, केदींच तांकां दोशी नाका. मोरा पर्यंत तांकां सोडी नाका, मोरा पर्यंत तांकां सोडी नाका. आवय बापायक मान दी, उतरांक तांच्या कान दी, केदींच तांकां दुखय नाका, मोगाक तांच्या स्थान दी. केदींच तांकां दुखय नाका, मोगा तांच्या स्थान दी. केदींच तांकां दुखय नाका, मोगा तांच्या स्थान दी. प्रार्थुया. भोव मंगळा सर्गींचे बापा, तुजो दैवीक बापायचो आनी आवयचो मोग आमच्या संवसारी आवय आनी बापाय मारिफात तूं आमकां फोव करताय. देखून ह्या संवसारांत तुवें आमकां फोव केल्ल्या आवय बापायक आमी मान दिवंक, तांचो मोग करूंक, तांकां आमच्या जिवितांत वर्तो स्थान दिवंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपे देण्यांनी भर. आनी आवय बापायक मान दिवन आवय बापायक खालतावन बरें नडतें, बरें शिकप, बरें शेगोण आनी भावार्थाची संगती आमी आपणावन ह्या संवसारांत संवसाराचो उजवाड पृथ्वीचें मीठ जावन जियोंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कशीं आसा तुमी सगळीं? मोगाचें न्हू ह्या दिव्य वाणी लायव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे परतून तुमच्या सांगाता मेळोवंक म्हाका वर्तो संतोश. सांगाता मेळोवन आमी देवाचें आराधन करया, देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिया, देवाचें उतर आयकवया, तें वाचया, तें नियाळ करया, त्या प्रकार जिवन देवाची हर एक विस्नार आशिर्वाद आमी जाणून घेवया. उडास द्वारा देवाचें उतर आयकत आयकत आसतना देव तुमच्या मदें आजापा विजमितां करतलो. तुमी ऑनलायन ही रेतेर साऊथ अमेरिकांत पळया या युरोपांत पळया. तुमी ऑस्ट्रेलियांत आसतना आमच्या सांगाता मेळा या हाँगकाँग, सिंगापुरांत या आमच्याच भारत देशाच्या विविध शहरांनी आसून हे रेतेरींत तुमी वांटो घेवन तुमी रेतेर करा. देव तुमकां बरी भलायकी दिता, तुमची पिडा गुण करता. देव तुमचे समस्ये हळू करता, तुमचे समस्ये परिहार करता.
तुमच्या मतीक संपूर्ण धैर्य भावार्थ विश्वास तुमच्या जिवितान जे कितें करना आसा तें करूंक जावंक पुरो शिकाप ह्या देणी उर्जीत करची काम करचें शेताबाटांनी वावर करचो ह्या व्यापार वैवड करचो ह्या कुटुंबा जिवीत जिवोवचें समाजेन सेवा करची ह्या राजकीय थरान वावरचें कितें करना आसा तातूंत सगळ्यांनी देव तुमकां यशस्वी दितलो सुफळ करतलो आनी तुमचें जिवीत जैतेवंत करतलो. तर मोगाचें न्हू देवाचें उतर आमी नियाळ करया आमच्या जिवितान देवाची आशिर्वादां जोण घेवचे जाल्यार आनी संवसारांत मनशांक मानवालो जावन आनी सरकार देवाकी मानवालो जावन आमी जियेचे जाल्यार कितें आमकां गरजेचें आमकां वाचूंक मेळटा. द्वितीनिया बुकांत 5व्या वसरांत 16व्या वळीर बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 16 सर्वेस्परा देवान तुका फर्मायिल्ल्या प्रमाणे तुज्या बापय आनी तुज्या आवयक मान दी आनी अशें तूं सर्वेस्पर तुजो देव दिता त्या देशांत लांब काळ जियेतलोय आनी समृद्ध जातलोय. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. नवें वर्स प्रारंभ करता आसतना मोगाच्यान आमकां समृद्धी जाय प्रगती जाय प्रॉस्पॅरिटी जाय आनी ग्रेस्काय जाय म्हणून आमी आशेता. खरी ग्रेस्काय खरी संतृप्ती आमकां जायची जाल्यार देवान दिल्ल्या बापायक आनी देवान दिल्ल्या आवयक आमी मान दिजय आनी तेन्ना आमच्या जिवितांत मोगाच्यान हर एक आशिर्वाद आमी जोण घेता. तुमी सिराकाचो बूक आमी उक्तो केल्यार 3ऱ्या वसरांत 1ल्या वळीर जावन 16वी वळ पर्यंत बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 16 आवय बापायक मान दिल्ल्या वरवीं कितें सगळे बरे संगती आमकां देव फावो करता. मोगाच्यान ह्या विशयांत आमकां थंयसर संपूर्ण परिपूर्ण विवर आसा. आवय बापायक मान दिवचें म्हळ्यार आमकां दिल्ल्या आवय बापायक आमी स्विकार करी जाय की देवानच आमकां तांकां फावो केला म्हणून. देखून आमी थंयसर वाचता एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर 3ऱ्या वसरांत 15व्या वळीर बुक ऑफ एफिशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 15 हर एक कुटुंब सर्गी आनी संवसारी आपले नांव देवा बापा थावन घेता. एवरी फॅमिली ऑन in heaven and on earth receives its name from the heavenly Father. देवा थावन मोगाचें न्हू आमची कुटुंबां देवान संवसाराच्या स्थापने आदींसर आसल्यान खंय म्हणजे म्हजो बापूय कोण म्हजी आवय कोण म्हजे भाव कोण म्हजी भयणी कोण म्हज्या भाव भयणीची भुरगीं कोण म्हजी दायजीत गोत्रां कोण म्हजे सैरे दैरे कोण म्हजी इश्टा मंत्रां कोण म्हजे वाडागारां म्हजे समुदायाचे कोण म्हजे शेजारा आसचे दुसऱ्या धर्माचो लोक सयत कोण आनी म्हज्या फिरगसकारांक कोण आनी हांव खंय काम करता थंयसर कोण म्हजे सांगाता काम करतात हें सगळें देवान मोगाचें न्हू ताच्या अगणीत जाणवायेन ताणें मांडावळ घाल्या. देखून हाच्या सगळ्यां सांगाता हांवें जियेत आसतना देवान आमकां संवसाराच्या स्थापने आदींच विसलां. जशें एफेसकारां बरयलें पत्र 1ला वसर 3री 4थी वळ म्हणटा तें हांवें तुवें पातयेचें. तर म्हजी आवय बापूय देवान विसरली कित्याक देव म्हजो मोग करूंक आशेता. म्हज्या आवय द्वारे म्हज्या बापाय द्वारे म्हज्या भाव भयणी द्वारे म्हज्या कुटुंबा द्वारे देवान म्हजो मोग केला. देखून म्हजी फॅमिली देवान नेमी हारलेली ती फॅमिली. ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमकां फ्रेंड्स आसतात आसता ना वय फ्रेंड म्हळ्यार हांवें म्हणचें इंग्लिशांत फ्रेंड म्हण बरयतना FRIEND म्हण आसा. FRI म्हळ्यार कोता तुमकां फ्राय हय END म्हळ्यार एंड म्हळ्यार अखेर. इश्टागात कितें आसूर जाता इश्टागात एका फायद्या खातीर क्लासीन शिकता आसतना इल्लो नोट बरोवंक हेल्प करता इल्लें खेळोंक हेल्प करता या थोडे फावटी सोरूंक हेल्प करता या खंय सोऱ्यां वचोन आयस्क्रीम खावंक या खंय वचोन आंगडी वचोंक या सूख केल्यार तुका सपोर्ट करूंक फटीमान तुका सपोर्ट करूंक तुका कुमो करता. म्हणजे तो तुजो फायदो जोडटा. तरणाटेपणान फ्रेंडशीप काले घेता पळोवंक सोबिता पळोवंक शिकला आनी सांगाता मेळोन इल्ली मजा मारी येत देखून फ्रेंडशीप सुरू जाता. गम्मातां करूंक मजा मारूंक ह्या कितेंय फायदो आसल्यार फायदो जालो वयज मेलो. एक पावटी तुजें काम जालें म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणयेत फ्राय म्हळ्यार मसली फ्राय केल्या बरी चिकन फ्राय मटन फ्राय फीश फ्राय. इश्टा गातेंत इश्टाची गरज जाली की मागीर फ्रेंडशीप एंड. आवट ऑफ सायट आवट ऑफ मायंड. दोळ्या मुखांतून गेलो जाल्यार मोतींतलो काळजांतलोय गेलो मागीर ताची विसर पडटा. वय मोगाच्यान फ्रेंडशीप उरानान जावंक पुरो गर्ल फ्रेंड फ्राय आनी एंड उपरांत अखेर बॉय फ्रेंड. तरणाटपणार सांगात आसतना बॉय फ्रेंड एक फावटी गर्ल्स दिसताली फ्रेंड जालो
पूण फॅमिली तशें न्ही मोगाचें न्हू. फॅमिली म्हळ्यार इंग्लिशान बरयतना FAMILY. F म्हळ्यार फादर, A म्हळ्यार अँड, M म्हळ्यार मदर, I म्हळ्यार आय, L म्हळ्यार लव, Y म्हळ्यार यू. फादर अँड मदर आय लव यू. FAMLY. हां, आवय आनी बापूय हांव तुजो मोग करतां. आवय बापाय आमी मोग करचो. आवय बापूय भुरग्यां म्हणटात हांव मी तुमचो मोग करतां. भाव भयणी एकामेकाचो मोग करता. दायजी गोत्रां. आनी सर तर मोगाचें न्हू फ्रेंडशीप बरें न्ही गी. मोगाचें न्हू आज करचें नियाळाचे हकरेक आमी हांव तुमकां स्पश्ट करतां. पळयत पुस्तका प्रमाणे वय एक बरो इश्ट मेळ्ळलो मोगाचें न्हू खंडीत जावन भाग्यवंत मनीस जावन आसा. जर तर ताचे तें इश्टागात गाट फ्रेंडशीप दैवीक कुटुंबाचो सांदो जावंक आमी गडशिता. कशें त्या विशयान आमी नियाळ करया. आमी आतां सिराकाच्या बुका पाटया 3ऱ्या वसरान 1ल्या वळीत तावन 16वी वळ पर्यंत आवय बापायक मान दिल्ल्या वरवीं. आवय बापूय म्हळ्यार केवल मोगाचें न्हू म्हाका जल्म दिली आवय बापूय म्हणून मात न्ही. म्हजे बाप्पू, म्हजे मावश्यो, म्हजे मावळे, म्हजे मामयो, म्हजी दायजी गोत्रां, म्हजी आखी व्हड आसलीं सगळीं, म्हजे टिचरां म्हजे आवय बापायच्या जाग्यार आसात. म्हजे पाद्र्याप म्हाका शिकोवण दिल्ले पाद्र्याप, म्हाका शिक्षण दिल्ले पाद्र्याप, म्हाका बुधबाळ दिल्ले पाद्र्याप ते म्हजे आवय बापायच्या जाग्यार आसात. कोणी प्रायवंतां जावंक पुरो ते प्रायवंताच्या घरांत आसात, पिडेस्त आसात, मानसीक जाल्यारय म्हजी आखी व्हड ती म्हज्या आवय बापायच्या जाग्यार आसात. तांकां वडिलांक मान दिल्ल्या वरवीं कितें आमकां बरेंपण मेळटा पळय. पयले थंयसर फायदो आमकां वाचूंक मेळटा. आमच्या पातकांचें फारीकपण आमी दिता. जो कोण आवय बापाय मान दिता तो ताच्या पातकाचें फारीकपण दिता. आमची पातकां मोगसतात देखून मोगाच्या आवय बापायक आमी मान दिसय. तूं आवय बापायक मान दिताय तुजी पातकां मोगसलीं. तुका त्या पातकांची शिक्षा तुका देव माफी करता. दुसरें जो कोण आवय बापायक मान दिता तो दिर्वी पुंजयतल्या मनशा सारको. हां, दिर्वी म्हळ्यार कितें संवसारान आमी निश्चय आस्त बदीक पयशे म्हणून मात्र मोगाच्यान ताचें वर्तीन दिर्वें जावन आसा. आस्त बदीक आसून संतोश ना जाल्यार हां, जो कोण आवय बापायक मान दिता ताच्या जिवितांत संतोश आसता, शांती आसता, समाधान आसता, माया मोग आसता, एकवट आसता, देवाचें आशिर्वाद आसता आनी विशेश मोगाच्यान दिर्वें जावन आसा हांवें म्हणचें संतृप्ती. तृप्ती मात न्ही, संतृप्ती, संपूर्ण तृप्ती. इंग्लिशान म्हणटात ह्या कंटेंटमेंट इन लायफ. मोगाच्यान आवय बापायक मान दिवन बरें कुटुंबा जिवीत जियेल्ल्या वरवीं. आजकाल जायतीं जाणां मोगाच्यान कुटुंबा जिवीत जियेनात. आवय बापायन सांगात एकवटान जियेनात, भाव भयणी सांगात एकवटान जियेनात, दायच्या गोत्राच्या कुटुंबादारांक सण सोडलां आनी थोडे पटीक वय काजरी जिवीत सयत कुटुंबा जिवीत सयत जियेनात. देखून मोगाचें न्हू तांकां संतृप्ती तें कंटेंटमेंट संवसारांत कितले आस्त बदीक आसल्यारय तें तांकां मेळना. तिसरें जावन आसा तुज्या भुरग्यां उद्देशी तुका संतोश मेळटलो. सबार जाणां मोगाच्यान तांच्या भुरग्यां उद्देशी संतोश ना. आयल्यान हांगासर दैवी कलोरित्र मंदिराक हांवें तांकां सांगलां तुमच्या आवय बापायक मान दिला पयलें. आवय बापायक थंयसर प्रायवंताच्या घरांत व्हरून दवरलां, तुमी आश्रमांत दवरलां, ह्या आवय बापायक सांडलां, भावांनी भयण्यांनी पळयचे, हेरांनी पळयचे म्हण तुमी सांगलां, तर तुमच्या भुरग्यांक तुमकां संतोश मेळत गी, शाश्वत संतोश मेळत गी, थोड्या दिसां मेळत, उपरांत मेळत गी. तर पयलें जर तर आवय बापायक तूं मान दिवन तांकां संतोश भरीत करताय, तुजीं भुरग्यांचे भुरगीं तांचे जावन तुका संतोश मेळटलो. आनी चवथो फायदो जावन आसा तूं मागणें करतना देव तुजें मागणें आयकतलो. कित्याक तुजे आवय बापूय प्रायवंत जालीं, मानसीक जालीं, खटल्यार पडल्यान ताचो गुमूस तूं काडटाय आनी तांच्या गरजांनी तूं पावताय. तांच्या काळार म्हळ्यार तूं ल्हान आसतना तांणी तुका चड क्रेस्तकाय दिवना जावंक पुरो, चड सवलती दिवंक ना जावंक पुरो, बऱ्या इस्काला तुका धाडूना जावंक पुरो, पूण आज तूं भरपूर नाय. आवय बापायन म्हाका शिकोवंक ना, आवय बापायन म्हाका ल्हान आसतना कांय सवलती दिवना म्हणनाय, पूण आज देवान तुका उंच उबारलां. तर तुका देवान दिल्लीं आशिर्वादां बेसांवां ती क्रेस्तकाय आवय बापायक संतोश भरीत दवरूंक तांच्या पिडेक वखदाक सगळ्यांक तूं करशिताय. भाव भयणी लागीं झगडनाय तूं. आवय बापायक पळोवंक तुमी कर्साक दिया म्हणून तूंच उदार मनान तुज्या आवय बापायक खर्चिताय. तेन्ना देव तुज्या मागण्या आयकता. होय, जर तर तूं ह्या घडये हो एक उपादेश तूं स्विकार करताय आनी आवय बापायक बरें करून पळयता म्हण दृढ निर्धार घेताय, तुका बरें काम मेळटा पळय. तुज्या इंटरव्यूआन तूं पास जाताय पळय, तुज्या कामाच्या जाग्यार तुका प्रमोशन मेळटा पळय. तूं काम करता आसतना थंयसर बरें करून काम करून कंपनीन तुका रेकॉग्निशन मेळोन थंयसर अवॉर्ड मेळोवंक तुका साध्य जाता पळय. येदोळ पर्यंत तुका विजा मेळोना, विजा मेळटली पळय. येदोळ पर्यंत तुका पिडा तुजी गूण जावना. एकलो भयण मारिया डे सिल्वा, तिका कॅन्सर आसलें आनी आनकिटेचें कॅन्सर, व्हडल्या आनकिटेचें कॉलन कॅन्सर, ब्लॉक जाल्लें, जेवंकूच जायनातलें, ह्या उदकाडें जायनातलें.
विशेष पिड्यांत आसल्याक हांगासर हाडिल्लें मोगाच्या दैवीक मंदिरांत. आनी हांगासर तिच्या खातीर मागता आसतना हांवें अशेंच म्हणलें, आवय बापायक ही मान दिवन आवय बापाय खातीर आमी मागया म्हणटा आसतना ती म्हणाली, फादर आवय बापूय मरण पावल्यान. वय आवय बापूय मरण पावल्यान, पूण तांकां सासणाचो विशय तुवें मागा जाय म्हणटा आसतना तिच्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. आनी उपरांत कोणी नातल्या वेळार ती म्हाका बरें करून सांगूंक लागली, ती जीव आसतना तिणें आवय बापायक बरें करून तिणें पळोवंक ना. मात न्ही भाव भयणींनी पळयचें म्हण तांच्या लागीं झगडली खंय. आनी आतां ही पिडा तिका आयल्या आनी ती म्हणटा हांवें कितें करयत. हांवें केवळ म्हणें तुज्या आवय बापायक सासणाचो विशय माग. आनी आवय बापूय संवसारी रितीन मरण पावल्यान, आध्यात्मीक रितीन तरान तुज्या सांगात आसात, देखून तांच्या लागीं उलय आनी तांच्या लागीं बक्षणें माग. तेंच तुज्या मागणें जावं दी. आनी त्या भयणीन तेंच केलें मोगाचें ना. आवय बापाय कडेन मरण पावलें, आवय बापाय कडेन बक्षणें मागलें आनी आवय बापाय सासणाचो विशय मागलो. आनी अशें ती म्हणटा. आनी एक फावटी आयिल्ल्या वेळार म्हाका मस्त सवकासाय मेळ्ळी बाबा फादर, ही पिडा सुसूंक आनी तें रेडियेशन किमोथेरपी सगळें सुसूंक म्हाका कृपा मेळ्ळी. आनी आतां मोगाच्यान 5 वर्सां जालीं. ह्या दिसान ती आयली दैवीक रितीन मंदिरांत. ती म्हणटा म्हजी पिडा संपूर्ण तरान गूण जाल्या. आय एम ए कॅन्सर सर्वायवर. आय एम ए कॅन्सर. कॅन्सराचेर हांवें जैत वेलां फादर. देवान तें फोव केलें, तेंच ना हांवें आवय बापायक हांवें मान दिलो. आनी आतां हांव वडिलांक खंय मेळ्ळ्यार हांव तांकां विशेश मान दितां. कितें म्हज्या हातांत कुमो करूं जाता त्या प्रायवंताच्या घरा वचून हांव कुमो करता म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाचें नांव. आमी आवय बापायक पळयल्यार देव आमची प्रार्थना आयकता. 5वें आमकां देव म्हणटा हांव तुका लांब आवक दितलो म्हणटा. वय देव आमकां लांब आवक जिवितांत सूख संतोश आनी लांब आवक फोव करतलो. 6वें जावन आसा देव आमकां बसयता. तुज्या आवयक तूं संतोष भरीत करताय. आवय बापायक मान दितालो मोगाचें ना. आवयक संतोष भरीत करताय. आनी आवयक संतोष भरीत करचें म्हळ्यार सगळ्या वडिलांक तूं संतोष भरीत करताय, समाजाक संतोष भरीत करता, पवित्र सभेक संतोष भरीत करता, देवाक तूं संतोष भरीत करताय. आनी 7वें जर तर तूं आवय बापायक मान दिताय, सगळे शिरापांतली तुका सुटका मेळटा. आमी मोगाच्यान थोडीं जाणां भियेतात पुर्वजांचे शिराप आसात कोण ना. देर आर कर्सेस फ्रॉम 7 जनरेशन्स म्हणटात तुमी. आनी थोडे फावटी कोणी माट मंत्र करतात, जादू मंत्र करून आमचेर वायट करतात. जर तर तूं आवय बापायक मान दिताय, कोणूच तुजे विरोध तुका शिराप घालूंक शकना, जादू मंत्र करूंक शकना, माट मंत्राची सकत झाडूंक शकना, खंयचीच सैतानाची सकत, खंयचीच लुसिफराची सकत जैत तुजेर जैत व्हरूंक शकना. जर तर देवा सांगिल्ल्या परी तूं आवय बापायक मान दिताय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी आवय बापायक कशें मान दिवचें म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू, देवान आमकां 10 उपादेश दिल्यात न्हू. तेच 10 उपादेश आवय बापायक मान दिवच्या त्या उपादेशांतय मोगाच्यान आमी पाळयेत. पयलो जावन आसा देवाचो उपादेश कितें? एका निजा देवाक मान दी. हो उपादेश मोगाच्यान आवय बापायक आमी लागू केल्यार सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या मनांत, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन तुज्या आवय बापायचो तूं मोग कर. म्हणजे संवसारांत जायते संगती येतात. थोडे फावटी कामाचे प्रेशर, थोडे फावटी कुटुंबाचे प्रेशर आनी हेरांचे प्रेशर. तुज्या आवय बापायचो मोग करना जावच्या. तूं तरी तुज्या कुटुंबाचो मोग कर. आवय बापायचो मोग म्हळ्यार केवळ आवय बापायचो मात न्ही, भाव भयणीचो मोग कर, भाव भयणीच्या भुरग्यांचो मोग कर, कुटुंबादाराचो मोग कर, दायच्या गोत्रांचो मोग कर, तुज्या समुदायाचो, वाड्याचो, फिरगसगारांचो मोग कर. आनी असल्या कुटुंबा जिविताक, समुदायाच्या जिविताक तुकाच तूं समर्पण दी. दुसरें जावन आसा देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. हांव सांगता तुज्या कुटुंबाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. देवान अब्राहमाक आपयता कितें म्हणें? उत्पत्ती बुकान 12व्या वसरान 2ऱ्या वळीर, अब्राहमा तूं एक आशिर्वाद जातलो. यू वील बी अ ब्लेसिंग. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तूं एक आशिर्वाद जायचे तुज्या कुटुंबाक. तुजें थंय तुजें कुटुंब आशिर्वादीत जायचें. सोमी जेजू जल्मलो, सोमी जेजू देव आसलो, मनीस जावन जल्मात आसना ताचे थंय ताचे सगळे पुर्वज आशिर्वादीत जाले. आदाम आनी एवे तावन सांजुचे बापा थंय, मरियम थंय सगळे आशिर्वादीत जाले. त्या दाविदाच्या घराण्यांत, सांजुतेच्या घराण्यांत जायते जाण पातकी आसले. जाकोब पातकी जावन आसलो. जाकोबाचो पूत जुदा आणखी पातकी. ताणें तामार म्हणल्यार एका वेश्ये सांगात संबंध दवरलो. आनी ती तामारी जेजूच्या वंशांच्या पैकी एकली, ती पवित्र जाली. जायती जाणां दाविदी पातकी, दाविदाचे पातकी सोमिया जेजू थंय तें बगसालें. जायती जाणां पातकी आसली, मात न्ही दुसऱ्या धर्माची आसली. रूत ती एक मोआबायत स्त्री, मोआबाची स्त्री, ती काय सोमिया जेजून पवित्र केलें. थंयसर जेरिकोंत आसली एक वेश्य स्त्री, ती सयत जू देवांक आसरो दिता आनी ती सोमिया जेजूच्या वंशाच्या पैकी एक जाली. आनी ती सोमिया जेजू थंय पवित्र जाली. सोमिया जेजू थंय मोगाचें मरी माय आवय बापायच्या गर्भांत तावनूच निश्कळंक जाली. सांजुचे बापूय पवित्र जालो जेजू थंय.
म्हज्या तुज्या जल्मांतय म्हजे पुर्वज भविष्याचे मातनी तुज्या जिविताद्वारे तुज्या भुरग्यांचेर हजारो पिळगे पर्यंत आशिर्वाद येजय. हां, देखून कुटुंबाचें नांव व्यर्थ करिनाका. बगारत कुटुंबाचें नांव महान कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवाचें कर, कुरपेचें कर, हाका प्रयत्न कर. तिसरें, साबत असो दीस पवित्रपणी सांबाळ म्हणटा तिसरो उपदेश. हांव सांगता, साबत दिसा देवाक मान दिसय, देवाचें आराधन करीचें मात न्ही, तुज्या कुटुंबाकी वेळ दी. 6 दीस काम करताय, 7व्या दिसा केवळ न्हिदूनच काडिनाका. त्या दिसा कुटुंबादारांक एक फोन कर, निसार, आब, व्हडली माय, बापले, मावशे कोण आहात, खंय एक पडी तांची भेट कर. तांकां भेट करून तांचे कडेन उलय, कोण आसात. आजकाल मोगाच्यान 12 जाणां भुरग्यांक आब व्हडली मायचें नांव सयत गुत्तना. तुजो आब कोण म्हळ्यार म्हजो आब म्हणटात. तुजे व्हडली मायचें नांव कितें, व्हडली माय म्हणटात. तांचें नांव कितें? आब आनी व्हडली माय खंय थावन आयल्यान. आबाच्या आवय बापायचें नांव कितें गुत्ता आसा की. थोड्या भुरग्यांक मावळ्यांचीं नांवां गुत्तना, मावश्यांचीं नांवां गुत्तना, मामयांचीं नांवां गुत्तना. आनी थोड्यांक तीं विविध नांवां आसात म्हूण गुत्तना. सगळ्यांक अंकल्स आनी सगळ्यांक आंटी म्हणटात. नंडय आसा, जावे आसात, देर आसात, भावे आसात, आकयो आसात, असलीं नांवां सयत गुत्तनात. मोगाच्या नांव आमच्या कुटुंबादाराचीं नांवां आमी जाणा जायची. आनी आमच्या कुटुंबादारां खातीर आमी मागासय. आनी ती कुटुंबादारां आमच्या खातीर मागतात. आमकां देवान सांगात हाडलां, कुटुंबाक वेळ दी. आनी जायते जाणां मोगाच्या नांव काम करचें आनी कुटुंबाक वेळ ना. 7 दिसूय काम करतात, डे एंड नायट काम करतात. थोडीं कामाच्या मदें इल्ली पुरसत मेळ्ळ्यार केवळ भोंवचें चिंततात. सिंगापूर वेचेंगे, अमेरिका वेचेंगे, मैसूर वेचेंगे, उटी वेचेंगे, कोडायकनाल वेचेंगे, आनी खंय वेचें. हां, कुटुंबाची भेट दिली हाय कितें. कुटुंबाक इल्लो वेळ दी. आनी 5वें 4थें जावन आसा, आवय बापायक मान दी म्हणटा 4थो उपदेश. हांवें म्हणचें, तुज्या कुटुंबाची भलायकी सांबाळ. मोगाचें न्हू, आमकां आमची भलायकी बरी आसा जें म्हण आमकां आशा आसा. देखून आमी कितें करता, आमी दाक्तर लागीं वता, मेडिकल टेस्ट करता. दाक्तर कितें टेस्ट करता? हां, आमचें मूत टेस्ट करता, आमचें स्टूल म्हळ्यार आमचें उदकाडें टेस्ट करता, आमचें रगत टेस्ट करता, आमचें काळजाची वडी, हार्ट बीट टेस्ट करता, आनी कितें शुगर टेस्ट करता, रगत काडून. जायते टेस्ट आमी करता. एक टेस्ट जावन आसा मोगाचें नांव पल्स टेस्ट करता. दाक्तर कितें करता, आमची नाडी बडयता, आमचें द पल्स रेट चॅक करता. देखून पल्स म्हणलें शब्द म्हाका बरो लागलो, कित्याक पल्स म्हळ्यार PULSE आसा, PULSE. ताजें हांवें फूल फॉर्म केलें. P म्हळ्यार प्रेयर, U म्हळ्यार युनिटी, L म्हळ्यार लव, S म्हळ्यार सर्वीस, E म्हळ्यार इक्वॅलिटी. कुटुंबाची भलायकी बरी आसा जे मोगाचें आमच्या कुटुंबाचें पल्स समा आसाचें. पल्स नाडी कितलें आसा जें तुमकां वता आसा 72 न्ही. 60 आसल्यार उणें जालें म्हण, 90 जालें म्हळ्यार टू मच जालें म्हणून. करेक्ट आसा जें 72. त्याच रितीन मोगाचें आमच्या कुटुंबांत P म्हळ्यार प्रेयर, मागणें आसाचें, सकाळचें मागणें, सांजेचें मागणें, दनपारां मागणें गेल्यार आनी बरें. कुटुंबांत देवाचें उतर वासिचें, कोंत आसा तेर्स आसाचें, दैवीक आसा तेर्स आसाचें, कुमसार आसाचें, म्हयन्याक एपटी 2 म्हयन्याक एपटी आमी वचून कुमसार वचचें. हां, प्रेयर. दुसरें युनिटी, आमच्या मदें कितें आसाचें, माया मोग आसाचें. आमी कुटुंबाच्या सांजाची टिका करच्या खातीर देवार वचना मोगाचें न्हू. थोड्यांनी ती एक कितें म्हळ्यार तांचे जिविताचो उद्देश करून घेतला. खंय कुटुंबाच्या भायर कोणी मेळ्ळ्या तक्षण आवयचीं फातकां, बापायचीं फातकां, घोवाचीं, बायलेचीं, भुरग्यांचीं, भाव भयणीचीं, सगळ्या विशयां सगळ्या संवसारा सांगून येवचें. मोगाचें आमच्या मालकड्यांनी पयलेंच म्हळां, घरा भितरलें दूद व्हरून माडा मुळांत वती नाका. नाका. तुका जर तर देवान तुज्या जिवितांत आशिर्वादां दिजय, तुज्या जिवितांत संतृप्ती दिजय. देखून कुटुंबांत एकवट सांबाळून हाड. युनिटी. L म्हळ्यार लव. लव म्हळ्यार संवसारी मोग न्ही. मोगाचें संवसारी मोग म्हळ्यार कोणी सोबीत दिता, आय लव यू. एक पेट्याची पिली बरें सोबीत दितल्यार आय लव दीस पपी म्हणून पटलून धरून व्हरून गुडान घालें आनी बांदून घालें ताका. पाप. ताजे उपरांत ताजी खबरच ना. खंय एक गुलाब दिसल्यार झाडार आय लव दीस रोस म्हळें झाडा वयलो गुलाब किमसून काडलो. तो न्हीद जावन मरता झाडा वयलो काडल्यार. झाडार सोडीचे. त्याच रितीन मोगाचें न्हू, लव म्हळ्यार नीज दैवीक मोग म्हळ्यार आपणाक समर्पण दिवचें. गिवींग गिवींग गिवींग. देवान दिल्ल्या बरी जेजून पवी सभेचो मोग करून आपणाक समर्पण दिल्ल्या बरी कुटुंबा खातीर आमी समर्पण दिवचें आनी मोगसूंचें. गीव गीव अँड फॉरगिव. देवान कितें केलें, आपणाक समर्पण दिवन आमकां बक्षिलें. कुटुंबाच्या सांद्यांक आमी बक्षूंचें जावन आसा नीज मोग. कुटुंबाच्या सांद्या खातीर आपणाक समर्पण दिवचें मोग. देखून जाल्लेंच आसा थंय S. S म्हळ्यार सर्वीस. सर्वीस म्हळ्यार सेवा दिवची. केवळ आवयन मात्र आयदनां दवरून रांदचें न्ही. हांवें आयदनां दिवयेत, हांवें इल्लें रांदयेत. केवळ बापायन मात काम करून दिसपडतो ग्रास सोडचो न्ही. हांवें कितें तरी जोडयेत कुटुंबा खातीर. ताका म्हणटा सर्वीस, सेवा.
आनी ही म्हळ्यार इक्वालिटी कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये भेदभाव करचो न्ही. कोणी शिकून जायत व्हडलो इंजिनियर जाला जावंक पुरो, धाकटें जाला जावंक पुरो, आनी एकल्या शिकूंक जावना, ल्हानशें ड्रायव्हराचें काम करता जावंक पुरो, ह्या एक ल्हानसो एक क्लिनराचें काम करता. पूण मोगाच्यान आमी सगळ्यांक सांगता एकच तरान वेव्हार करी जाय, सगळ्यांक मान गौरव दी जाय, सगळ्यांची उतरां बरी करून आयका जाय, सांगाता कुटुंबांत हाडी जाय. इक्वालिटी अशें PULSE मागणें, एकवट, दैवीक मोग, सेवा आनी सारी समानता आमच्या कुटुंबाची बरी भलायकी. आनी आतां मोगाचें 500 उपदेश म्हणटा जिवेशी मारी नाका. कुटुंबांत मोगाचें जिवेशी मारचें म्हळ्यार कोणाची मान काडचो न्ही, कोणाकी सकला घालचें न्ही, कोणाकी अपमान करचो न्ही, कोणाकी लज करची न्ही, कोणाचे रागार जावचें न्ही. केदींच मोगाचें कुटुंबाच्या सांद्यातावन आमी पयस जावचें न्ही. केदो व्हडले अनाहूस जाल्यार, केदो व्हडली सूख जाल्यार आमी बोगसून मोगान रावचें. 6वो उपदेश म्हणटा प्रद्वार करिनाका. कुटुंबाक लक्ती करचो जाल्यार हो उपदेश केदींच अविश्वासी जायनाका. कुटुंबाक आवय बापायकी अविश्वासी जायनाका, भुरग्यांक अविश्वासी जायनाका, घोवा बायलेक तरी अविश्वासी जावचेंच न्ही, भावा भयणीकी अविश्वासी जायनाका. आपणाचे कुटुंबाचे सांबाळ आपणाचेच देवान दिल्ले म्हणून तांची जतन घेवन माया मोगान तूं जिये. पळय तुज्या जिवितांत कितली आशिर्वादां, कितली बेसांवां, कितली अजापां, कितली विजमितां तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करतलो पळय. आनी 7वो उपदेश म्हणटा सोरी नाका. कुटुंबांत कशें सोरचें मोगाचें सोरी नाका म्हळ्यार तुवें जोडलेले पयशे तुजे न्ही, ते कुटुंबाचे. कुटुंबाक हांडी सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर वापर. कुटुंबाचे पयशे तूं एकलोच आयस्क्रीम खावंक, या खंय हॉटलांत वचून जेवंक, या तुजे इतल्या भोवंक, घमातां मारूंक, या जुगारी खेळोवंक, या कोंब्या काटाक, ह्या दिसांनी ऑनलायन लॉटरी काडूंक तूं केदींच करचें नाका. कितेंय पयशे खर्चूंच्या पयलीं सगळ्या कुटुंबा लागीं समालोचन कर, सांगाता उलोवन कुटुंबाचे निर्धार हातीन घे. आनी 8वो उपदेश म्हणटा फटी मारी नाका. म्हळ्यार कोणाकी फटय नाका, कोणाकी मोस करिनाका, कोणाकी दोगो दिनाका कुटुंबाच्या सांद्यांक. आनी 9वो उपदेश म्हणटा पेल्याच्या वस्तूंची आशा करनाका. 10वो उपदेश म्हणटा पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका. म्हणजे पयलें तुजें कुटुंब बरें करूंक हर प्रयत्न कर. दुसऱ्यांचें कुटुंब बरें म्हणून चिंतीत वचनाका. सगळ्यांच्या कुटुंबांत बरेंपण जाय जाल्यार त्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांनी वावरी जाय. तुजें कुटुंब बरें करूंक तूं वावर. आनी आतां मोगाचें अखेर करता आसतना हांव तुमकां दितां तें देवाचें उतर. माथेव वांजेल 12वा वचर 40 आनी 8 वड. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 48. आनी हांगासर आपल्या शिसांक हात दाखोवन स्वामी जेजू म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय, म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें जेजूच्या भोंवतणी आसले कोण ते? जेजूचे शिस, जेजूचे आपोस्तल, जेजूचे पाटलावदार, जेजूचे इश्ट आनी इश्टिण्यो. आतां जेजूच्या इश्टांक आनी इश्टिणेक जेजू कितें करून घेता? आपणाचे भाव, भयणी, आवय म्हणजे आपल्या कुटुंबाचे सांदे करून घेता. देवा बापाचें राज्य ह्या संवसारांत स्थापन करून जेजू आयिल्लो. देवा बापाचें राज्य म्हळ्यार देवा बापाचें कुटुंब. मोगाचें सर्गार आसा देवाचें कुटुंब. देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा संपूर्ण एकवटांत आसा सर्गीचें देवाचें कुटुंब. त्या सर्गीच्या कुटुंबाचें सांदे करूंक स्वामी जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो. जो कोण बापाची खुशी पाळटा तो जेजूचीच आवय, बापूय, भाव, भयणी आनी ताजे कुटुंबादारांत जाता. तर मोगाचें जशें जेजून सगळ्यांक ताच्या दैवी कुटुंबाचे सांदे केले, आमी मोगाचें आमच्या इश्टां मित्रांकी जेजूची वळख दिवन सतानी तिची वाट आनी सलाशें करून मोगाचें तांणी त्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जायशें आमी हर प्रयत्न आमी करी जाय. अशें मोगाचें खरेपणी आमच्या आवय बापायक मान दिवन सर्गीची हर एक आशिर्वादां तुमी जोडतल्यात हेंच हांवें तुमच्या खातीर मागचें. तर मोगाचें दोळे धांपून ह्या घडी आमी मागया. भोव मोगाळा सर्गीच्या बापा, आमी तुका अर्घ आनी होगळाव दिता. आमकां तुवें फोव केल्ल्या आमच्या कुटुंबा पासून, आमच्या आवय बापाय पासून, आमच्या भाव भयणी पासून, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या पासून आमी तुका अर्घ आनी होगळाव दितना बापा हे कुटुंब तुवें आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या कुटुंबांत वडिलांक मान दिवन ल्हानांक प्रायेन आनी जाणवायेन वागोवंक आमकां हर एकल्यांक तुवें दिल्ली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळोवंक फोव कर बापा. तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावन सासणाक आमकां जियोंक आसा. देखून ह्या संवसारांत तुज्या उपदेशा प्रमाणे आमकां तूं चलय. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचें
ही दैवीक उतरां तुम्ही आयकतना ती नियाळ करतना तुमच्या काळजांत जगोवन दवरून त्या प्रमाणे जी येतात म्हणून दृढ निर्धार घेता आसतना तुमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमेतां देव करतलो. खंडीत जावन मोगाच्यान देवान तुमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण आमकां सांगूंक तुमी विसरा नाकात. हांगासर म्हजें नांव आसा, हांगासर फोन नंबर आसा आनी तातूंत वॉट्सअपय आसा आनी सगळा म्हजे ईमेल ID आसा. दैवीक लोरेत्र मंदिराची वेबसायट आसा dccmulki.in. हांगासर वसा, आमचे व्हिडिओ आसात, आमची मागण्याची त्या सांव आसा थंय तुमी धाडयेत आनी तुमकां मिसाची बलिदानां म्हळ्यार मिसाची त्या सांवां दिवंक तुमकां अवकाश आसा. दैवीक लोरेत्र मंदिरांत खंडीत तर या म्हाका हर एक आसनवारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेर आसतली आनी हप्त्याची वस्तेची रेतेरी तुमकां थंयसर वेबसायटी गेल्यार थंयसर तुमकां विवर आसा. तुमच्या समेस्तां खातीर मोगाचें आमी मागता. तुमी आमचे पासून मागा. देव तुमकां सदांच राखून दी, सांबाळून दी. आमेन.